करू तुमचे आम्ही सिटीजन्स ऑफ गोवा सगळे गोंयकार हांगा आमी जमलेले आसा की आमची भूमी जी आसा तिचे रक्षण करपाक। तुमकां दाखयता आसतना पयलींच हो तुमकां बूक दाखयता हो की हो गोवा लँड कन्स्ट्रक्शन जे आसा न्हू रेग्युलेशन एक्ट ऑफ 2008 आनी 2010 ते प्रमाणे हे बुकान सगळे बरयल्ले आसा। हे गव्हर्मेंट ऑफ गोवान केलेलो आमकां गोंयकारांक लागून। ही फाटल्यान तुम्ही मोसंडीची जागा पळोवंक शकतात तुम्ही, ही बफर झोनाक पडटा। कायद्या अंतर्गत बफर झोनांतली एरिया खंयचोच मनीस गोंयचो केदो व्हडलो मनीस आसो अख्ख्या इंडियेचो कोणी आसो त्या कायदो सगळ्यांक सारको आसता, पूण तेणी बफर झोनान ते फाटल्यान कन्स्ट्रक्शन जे केलेलें आहा काल म्युन्सिपालिटीन स्टॉप केला म्हणून आज पेपराचेर येयलेलें आसा। ते बी तेंच्यांनी कितें केला, कोणी कोणाचेर घातला एलिगेशन तो कॉन्ट्रॅक्टर। तेन्ना हांव चीफ ऑफिसर ऑफ म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो ताका एक जाप विचारूंक करता हांव आज ह्या तुमच्या माध्यमांतसून। म्युन्सिपालिटीन जेन्ना टेंडर काडटा तेन्ना टेंडर काडटा थंय कॉन्ट्रॅक्टर येता। टेंडर काडल्या शिवाय कॉन्ट्रॅक्टर तयार जाता हो म्हापशेच्या चीफ ऑफिसराक विचारता हांव। तेणी जे कॉन्ट्रॅक्टराचे एलिगेशन घातला न्ही, जे कोणी ताका काम दिल्लेले तेजेर ताका हाडून तेणी विचारपाक जाय आसलें। आमच्या म्हायती प्रमाणे आनी पेपरार ते येयल्ल्या कोण तरी पॉलिटिशियन आसा हो म्हापशेचोच आसा आनी जे वॉर्डान हो कावन्सिलर जो आसा तेणी एक्चुअली हे जागो हो ग्रॅब केला म्हणून म्युन्सिपालिटीक कंप्लेंट करूंक जाय आसली। कावन्सिलर हे नात्यान आज पासून कावन्सिलर हे नात्यान तेणी खंयसरूच कंप्लेंट केल्ली ना। ताका लागून हांवें स्वता वचोन म्हापसा म्युन्सिपालिटीन कंप्लेंट केल्या चीफ ऑफिसरा कडेन, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ म्युन्सिपालिटी कडेन ताकाय कंप्लेंट केलेली आहा पेपरा म्हाजे कडेन, म्हापसा कम्युनिटी कडेन कंप्लेंट केलेली आसा आनी मोस्टली स्पेशल हांवें कंप्लेंट केलेली आहा ते आमचे गोंयचो असेंब्ली स्पीकर बाब तवडकरा कडेन। तेतून ताका हांवें कितें म्हटलां, तुजो एक जर आमदार एक डेप्युटी स्पीकर जेन्ना असेंब्ली चालू आसतना ताका जर क्वेश्चन केलो की एक डेप्युटी स्पीकर एक कायदो मोडून आपूण स्वता बफर झोनान जेन्ना जमीन हे करून कायदो मोडून जर आपूण टेम्पररी परमिशन लीज एग्रीमेंट घेवन तेच्या नावार ती पार्टनरशीप जर आसा आनी तेतून तो आयज सिद्ध जाल्लो आसा, आयज तो पयस वयता। म्हाका खबर ना कित्याक लागून की एक आमदार जेन्ना कायद्या अंतर्गत जेन्ना बफर झोनाचो कायदो म्हणून जेन्ना डेप्युटी स्पीकर जर बाप तो जोशुआ जर खुर्चेर जर बसलेलो आसलो त्या आनी ताका आमच्या ओपोजिशनान कोणी तरी लिडरान तो प्रश्न जर विचारलो की बाबा तुज्या एरियेन आयज म्हापसा बफर झोनांतले एरियेन तुमी सिमेंट्रीन कन्स्ट्रक्शन केल्लेलें आसा, तें कन्स्ट्रक्शन करपाक तूं कशें कितें केलें काय म्हणून तेन्ना बाप जोशुआ थंयसर जर बसलेलो आसा आनी ताकाच जर क्वेश्चन हो केलो की ही मोसंडीन तूं इलिगल काम केला, तेन्ना अख्ख्या गोंयच्या लोकांक आयज आमदार हे गोंयचे कशें वागता हितून आमकां आयज तेजेरसून हांव डायलॉग मारूंक दिसता की आयज गोंयचो सीएम प्रत्येक फावटी म्हणटा भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज जर ना जर कोणाक तर तो म्हणटा ते आमदाराक म्हणटा आपल्या मंत्र्यांक म्हणटा, गोंयचे जनतेक म्हणिना। आयज कायदो जो म्हणटा न्ही आयज कायदो बीजेपीन मोडलेलो आसा। हांवें आमचो गोंयचो आमचो शेटकर जो म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर हांवें तेजेर पर्सनल डिपार्टमेंटान कंप्लेंट केलेली आहा की तो इलिगल एक्टिविटीज म्हापशान करपाक हाजे करता। तुमकां फाटल्या दिसांनी उदाहरण दिवंक शकता हांव की जेन्ना म्हापसा म्युन्सिपालिटी फाटल्या दिसांनी बडगेश्वराच्या जात्रेक कोणी तरी मंचुरियन शॉप घातलेले, एका वरान भितर थंयसर ते पावले, स्टॉप केल्ले, एका वरा भितर मंचुरियन स्टॉप केल्ले की थंयसर तुमी जात्रेक ते मंचुरियन विकूं शकना, वॅलीड परमिशन नासलें म्हणून फूड एंड ड्रग्साचें। जेन्ना म्युन्सिपालिटीचे हांगा ऑफिस लागीं जर आसा, हांगासून एक जर कावन्सिलर जर आसा ते म्युन्सिपालिटीचे इन्स्पेक्टर म्हापशेचे खंय आसले आनी म्हापशेचो आमदार हांगासून वयता, एटलीस्ट लज आसपाक जाय आसली न्ही आपूण बाबा ही लोकांची जमीन ही मरणाची जमीन ही आपूण यूज करता। पयर रातचो म्हाका हांव वयतालो, तुमकां हांव गजाल सांगता दिसता रातची म्हाका थंयसर म्हापसा मार्केटासून सायडीसून रातचो वयतालो 1-1:30 सुमार हांव सायडीसून अलंकारा कडेन वचून थंय वयतालो। म्हाका ते 5-6 भुतां मेवळी, म्हाका 5 ते 6 भुतां मेवळी। आमची मोहला हांगा जागो सुद्दां आडयलो मरे, खी घातल्या भायर मरे मोहले भुतां, आमी खंय तरी वचपाचें काय भुतां म्हाका म्हणून आली आनी तेजे तोंड दिसनासलें पांय दिसनासले। भुतां जर इतली भिव लागली आनी भुतांची जमीन ही जी मोसंडीची जमीन जेन्ना हे जो सरकारान बसलेले हे व्हडले रावण तांकां कितें म्हणचें पडटा खबर आसा, हे स्पश्ट उलोवपाक जाय। आयज गोंयचो सीएम म्हणटा तुमी खंयच्या खंय वचून सोशल मिडियाचेर उलोव नाका म्हणून, तेन्ना गोंयच्या सीएमाक आयज हांव मोसंडीचे हे मोसंडी ग्रॅब केलेली जमीन जी आसा
ती मसुंडीची जमीन ग्रॅब करता असताना आयचो गोयचो सीएम पेपराचेर वाचता आपल्या आमदाराक हाडून विचारूंक जाय आसलें बाबा तूं कितें करताय फाटल्या दिसांनी ते म्हणटाले आमी रामाक हाडलेले म्हणटा आयज पळोवंक गेल्यार हांगा राम नाम सत्य आहे रामाच्या नांवान राज्य करणारे सरकार जे आसा आयज जमीन खावपाचे प्रयत्न करतात आणि गोंयांक आमकां गोंयच्या लोकांक सांगतात ते रामाक आपूण हाडले म्हणटात ते आणि हांगा पळोवंक गेल्यार हांगा राम नाम सत्य करता आसले मनशांक हांगा हाडटा आणि खरी गोष्ट सत्य म्हणजे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आयज अख्ख्या गोंयची जमीन अशी खाल्लेल्या शेतां सोंपयली डोंगर सोंपयले आयज मसुंडी सोंपयल्या अख्ख्या गोंयचे लोक जे आसा न्हू तुमचे मसुंडीचे लक्ष धरात आणि आमकां जे सरकारा कडसून अपेक्षा जी असली ती अपेक्षा फॉल ठरलेली आसा जर एक एमएलए आपले पद्धतीन जर असो जर वागता तर खरोखरच म्हापशाचे डेव्हलपमेंट करपाचें सोडून हो आपले स्वताचे डेव्हलपमेंट कसो करता आणि तेजेर आयज प्रत्येक म्हापशेकारांक आयज कितले जाणांक आयज आपयल्ले आयज येवंक ना कित्याक लागून येवंक ना ते प्रत्येकाक खबर आसा पण प्रत्येक म्हापशेकारांक आयज उलो करता तुम्ही जागे जायात म्हापशेची जमीन सगळी सोंपलेली आतां मसुंडीचेर पावलेलो फाल्यां सकाळी तुमच्या कंपाउंडातली जमिनी सुद्दां तुमी सांबाळून दवरा हांव मागता की हांगा आमचे भाव जे हांगा येयलेले म्हाका सपोर्ट करपाक आमकां सपोर्ट करपाक म्हापशाक ते सगळे आमकां म्हापशेकारांक सपोर्ट करपाक येयलेले आहा तेंच्यांनी आपली काही म्हापशेकारांक लागून काही शब्द आमचे मसुंडी बद्दल म्हापशाच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल सांगपाचे हांव शंकर पळोवजी आनी आयज संजय बर्डेन सांगलेल्या प्रमाणे जो मुसुंडीचो इशू आहा कितें हो सारको सिरियस इशू सारको आमचे मडी हांगा जळयता ती जागा म्हाका जाल्यार इतले बेगीन हे मुसुंडेचेर पावतले म्हणून खबर नासलेले म्हाजो विचार आसलो 30-40 वर्सांनी येतले म्हणून खूब बेगीन पावले सारखे म्हटल्यार कितले आशेखोर हे सरकार ते तुम्ही पळोवपाक शकता हे सरकार जमिनींच्या आशेचें कित्याक आयज ज्या पद्दतीन कन्वर्जन रॅपिडली जावपाक लागले लेख स्क्वेअर मिटर हे कन्वर्ट करपाक लागले आणि इतले बेगीन आतां मुसुंडेन पावलेले आहा प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदता बाबा रे तूं जे डेली प्रेस बायट दिता आणि लोकांक जो टार्गेट करता न्हू तुज्या कॅबिनेटान जे मिनिस्टर्स आहात न्हू तेंचेर मातसो बाबा लक्ष दवर कित्याक आयज हे म्हापशान कितें चल्ला ते पळय तांडव हो म्हटल्यार मुसुंडे सुद्दां सोडूंक सोदिनात रे तुमी मुसुंडे सोडूंक सोदिना कितें रे देवांचे शपथी खावन 8 जाण तुज्या वांगडा गेले तू तांकां खरो जर कास्ताचो आसलो न्हू तांकां घेवचो नासलो कित्याक देवाक फटयले तेंच्यांनी कितें रे तांकां घेवन तूं सरकार चलयता आनी आतां मुसुंडेंचे जागे खावपाक सोदता लज ही तुमकां लज अक्षरशः लज ही सारकी कित्याक आयज म्हाका एक सांग आयज जर मुसुंडेची जागा तुमकां जर हडप करपाक जर मनान तुमच्या इच्छा जाली न्हू जाल्यार तुमी खंयच्याय लेवलार वचूंक शकता तुमी झाडां ठेवंक ना शेतां ठेवंक ना डोंगर ठेवंक ना बांयी ठेवंक ना झरी ठेवंक ना कांयच ठेवंक ना आख्खे गोंय लिटरली तुमी काबार केला हांव प्रमोद सावंताक एकूच सांगपाक सोदता कापास्ताद आहा न्हू हो मॅटर सॉल्व करून ह्या म्हापशेकारांक दी कित्याक सांग हांगासर आमदाराचें नांव येयलेलें आसा आनी आयज अशें जावंक नाका की आख्खे जे तुमी पॉलिटिशियन आहा जे MLAs आनी मिनिस्टर्स आहा हे गोंय काबार करपाक उठले खंय लोकांनी तुमचे टिका करपाक नाका आनी ती केल्ली नाका जाल्यार हो इशू मॅटर सॉल्व कर आनी हो इशू म्हापशेकारांनी जर सुद्दां सोडलो न्हू जाल्यार शंकर पळोवजी डेली घेतलो कविता म्हणून दाखयतलो हांव तुमकां हेचेर सगळ्यांत पयलीं म्हणटा ते परिस्थिती पळया कोविडा टायमार तांच्यांनी मळ्यांचेर पयशे केले वेंटिलेटराचेर पयशे केले आनी आज मेल्या उपरांत सुद्दां सुटका ना मेल्या उपरांत सुद्दां जेन्ना मसंडीन हाडून पुरता पळय तो सुद्दां जागा खावपाक लागून आयज आमदार मुखार सरलेले आसा म्हणल्यार तुमी चिंतपाची गरज आसा की हे जे हिंदूच्या नांवान मतां घेवपाक लागून रामाक मुखार काडटा पळय हिंदूच्या नांवान मतां घेवपाक हिंदू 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 खत्रे म्हणटा पळय हिंदू खत्रे म्हणजे सगळ्यांत चड जाला जाल्यार 2014च्या नंतर जाला आनी 2014च्या नंतर कित्याक लागून जाला हो एग्जाम्पल हांगासर लायव्ह आसा हिंदू लोक जी मसण आसा पळय जेन्ना हांगासर जळोवपाक हाडटा तीच मसण तुमी काबार करपाक उठला मरे आनी मागीर खंय जळोवपाचें म्हळ्यार कोविडा टायमार जे इलेक्ट्रीक जे वचून थंयसर मसंडेन जागा नाशिल्ली म्हणून थंयसर जे इलेक्ट्रीक पणजे शारान जाला ते भाशेन करूंक सोदता हे हांगासरल्या लोकल आमदारान आन्सर करपाची गरज आसा आनी हो डेप्युटी स्पिकर आसलेल्या कारणान हाका एक्चुली पळोवपाक गेल्यार इन्वेस्टिगेट करपाक जाय स्पिकरान अशें कशें करूंक शकता इलिगलिटीज काय म्हणून इट इज व्हेरी सॅड एक म्हाका दुखाची गजाल दिसता की म्हापसा ह्या हांगासर मॅक्झिमम हिंदू लोक आसा ताज्या नंतर ह्या लोकांनी हिंदू लोकांनी वचपाचें खंय वचपाचें मसण ना जाल्यार म्हळ्यार हेतून क्लियर कट जाता की ह्या BJP सरकाराक हिंदूचे मातूय पडलेले ना तांकां हिंदूचे फक्त इलेक्शनाच्या 7 दीस पयलीं पडलेले आसा नाल्यार 6 म्हयने पयलीं परवा आसा कित्याक
हिंदू मेजॉरिटी गोंयांत आसलेल्या कारणान तांचेर मतां घेवपाक लागून हे मुखार सरता आनी हिंदूचे प्रॉब्लेम जेन्ना आसता पळय तेन्ना हे गायब आसता. हांव ओपन चॅलेंज मारूंक सोदता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक. आमी डिफरंट NGOचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगासर आयिल्ले आसा सपोर्ट करपाक बर्डेनचे इश्यू घेतलेलो आसा. तुका खऱ्यांनीच तर दिसता की हे विशय सिंपल हो विशय सर खरो आसा आनी हो विशय एक्चुअली सॉर्ट आउट जावपाक जाय. ह्या विशयान तुजो आमदार इन्वॉल्व ना जाल्यार ओपन क्लियर करचें ह्या 24 वरां भितर. नाजाल्यार एक्सेप्ट करचें की आपल्या आमदारान हे मिस्टेक केल्ली आसा आनी हे आपूण करपाक दिवपाचें ना आनी म्हापसाकारांक भिवपाची गरज ना. हो स्टेटमेंट तूं म्हणटा पळय प्रत्येक फावटी हें तूं आश्वासन जें आहा पळय म्हापसाकारांक दिवचें. पत्रकारांनो आता तुम्ही पळयात की फाट गरमी वाडली, ह्युमिडिटी वाडल्या. कारण कितें की आमी झाडां पेडां जी पळय आशिल्ली आमचो निसर्ग जो पळय आशिल्लो तो काबार करपाक पेटल्यात. हांव एकच सांगता की म्हापशेकारांक तुमी जागे जायात. 2014 सालांक जवळ जवळ अशें डावन टावन स्कीम आयिल्ली आनी जी पळय शेतां आसात कित्याक हांगा दोंगर आतां काबार जाल्या म्हापशेचे उरल्या फकत शेतां. ही टोपोग्राफी आसा म्हापशेची. 2014 जेन्ना डावन टावन स्कीम आयिल्ली तेन्ना बोडगेश्वर शेतकरी संघान ताचो प्रखर विरोध केल्लो. इतलो विरोध केल्लो की ते मागीर हातूंत सुद्दां गेल्ले, कोर्टान सुद्दां गेल्ले. पूण आज परत आमी पळयतात खंय तरी तें नोटिफिकेशन काडलां. खंय तरी ही शेतां आसात आमची जी पुर्वजांनी शेतां जी पळय सांबाळून दवरल्यात आमच्या लोकांक लागून तेय हे काबार करूंक सोदतात. आज म्हाका तुमकां एकच सांगून दिसता की आमच्या जाणटेल्यांनी हो विचार केल्लो की बाबा खंय तरी दोंगर आमी पयस तांकां कोणाकच लागना थंय आमी मुसळी बांदताले. जी शाळा आसा पळय न्ही ती खंय कोण पावना थंय शाळा बांदताले, देवळां बांदताले, इगर्जी बांदताले, दर्गा बांदताले. कित्याक बांदताले? खंय त्या जाग्यांनी पब्लीक स्पेसीनी कितें तर शांतीकाय जाय लोकांक पब्लिकांक येवपाक बसपाक उठपाक. तुमी पळयतले की जेन्ना मनशाक जळयतात तेन्ना भयंकर ती गरमी जाता. मागीर आगेचे लॉट भायर सरतात. हातूंतल्यान मागीर कितें काय म्हणल्यार बारीक बारीक हें येता प्रदूशण जाता. प्रदूशण जाता म्हणल्यार हें जाता धुंवर भायर सरता, राख भायर सरता. आनी सगळो विचार करून तेन्ना आमच्या जाणटेल्यांनी कितें काय म्हणल्यार आसपास कांयच ना तें पळोवन कितें काय म्हणल्यार शिमतरी गेल्ल्यो आनी मुसळी गेल्ल्यो. आज पळयात तुमी परिस्थिती कितें जाल्या ती. शिमतरीच्या कुशीकच कितें काय म्हणल्यार हांगा व्हडली गॅरेज येता. कारण कितें की आमच्या लोकांक आमच्या पुर्वजांनी कितें इतिहास रचयला कित्याक लागून केल्लें तें आज जाणीव ना. आनी जाणीव आसल्यार सुद्दां हांगा पळय म्हापशे काळ कोणूच येनात. ते म्हापशेकार हांव इतलें सांगता की बाबा उठात तुमी. शेतांय काबार जालीं जावपाचीं आहात, दोंगर तर ऑलरेडी काबार जाले, तुमची मुसळी काबार जातल्यो, तुमचे सिमतरी काबार जातल्यो, सगळें कितें काबार जातलें. ते काबार जावचे पयलीं तुमी उठात आनी कितें प्रखर विरोध करात म्युन्सिपालिटी वचून की बाबा खंयच्या आधाराचेर तुमी कितें काय म्हणलें लीज आउट केलें काय म्हणून, खंयच्या आधाराचेर तुमी हें कितें काय म्हणलें लायसनी दिल्यात, खंयच्या आधाराचेर तुमी कितें काय म्हणलें अपॉयंट केल्यात. हे सगळे विचार करात आनी मुखार सरात. आमी तुमच्या बरोबर सदांच आसतले. म्हजें नांव अनिल केरकर. हांव म्हापशेचो रहिवासी म्हणजे भारतीय रहिवासी. हांव रावता वेर्ला काणक्या. पूण आमी हांगासर ल्हानपणांत आमी वयतात. एक हांगासर एक मुसोडे म्हणून ती खूब पयलीं ती सकयल दत्तावडी आसली. आतां ती मागीर ती लोकांनी त्या घरांनी धुलो जाता कितें जाता म्हणून ती हांगा हाडलेली आनी हांगासर तर बरी चलताली. तर आमी आज पळयता आमी हांगासर पयलीं जंगल आसलो, हांगा लोक ह्या दोंगरांनी गोरवां हाडटाले. तर तेन्ना आमचो फ्रांसीस मिनिस्टर आमदार म्हणून एक निवडून येयलो. तेणी पयलीं ती जागा कोंबल्याची घेतली आनी आपलो बंगलो बांदलो. आनी कसो बांदलो कितें बांदलो तो म्हापशेकारांक खबर आसा, आमकां खबर ना. पूण तेच पद्दती आतां चेड्यान तेच्या आतां ही जागा घेतलेली आसा. हांव म्हणटा हांव म्हापशेकारांक विचारूंक सोदता आनी खास करून कमिटीक विचारूंक सोदता, तुमी 25 वर्सांची ही लिजाक जी दिल्यात ती कशी विकल्यात तुमी? तुमकां खंयचे परमेन तुमी ती विकल्यात? आनी आयज फाल्यां तूं 25 वर्सां जाल्या पर्यंत भायर सरतलो, ही जागा आमची मुसोणीची आमकां मुसोणी दितलो, कितें आख्खी मुसोणी तूं आपल्या खसबान घालतलो? हे हांव विचारता एक म्हापशेच्या दत्तावळीच्या कमिटीक आनी आमच्या जेसो विचारता बाबा तुजे हे जे तुमी हांगा जे केल्लेले आसा आयज जर पयशे तूं आमच्या म्हापशेचे दोंगर बरे बरे दोंगर तुज्या बापायनी काबार केले आनी तुवें म्हणजे इतलो तूं सारको म्हाका अशें दिसता इतको क्रूक मनीस तूं आमच्या मुसोणीचेर हमला करूंक पावलो आनी मुसोणी खावंक सोदताय तूं. अरे म्हापशेकारांनी उठात जागे जायात. हे जे कितें चल्लां तें लक्ष घालात. आयज जी जर मुसोणी केली जाल्यार फाल्यां आमची मोडी आमी खंय दळोवपाची? कोणाच्या घराडे जळोवपाची? आनी खंय आमदाराच्या घरात जळोवपाची काय कमिटीच्या घराडे जळोवपाची? हांव म्हापशेकारांक म्हणटा कमिटी रजिस्टर्ड ना, हे कमिटीक कसलोच रायट ना हे दिवपाक. तेन्ना उठात जागे जाय म्हापशेकारां आनी कमिटीक विचारात हे तूं खंयच्या हाचेर दिलाय. आयज ते स्टॉप करात, ते मोडून उडाय.
इतलेच तुमकां सांगता आनी चड सांगू ना कित्याक कळलेलें आसा तुमी कितें करतले आनी कितें करचें ना तें कित्याक तुमकां आयज हांगा आपयलें तुमकां एकल्याक डेअरिंग ना हांगा येवपाक आनी जसवाच्या अगेन उलोवपाक पूण इतले लोक येयल्यात भायले लोक हांगा उलयतात हांगा स्थानीक लोक रिपोर्टूय येयल्ले आसा पूण खुद्द ही जाका गरज आसा मुसुंडेची तो आयज मनशाला दिश्टी पडना म्हणून हांव तुमकां एकूच सांगता उपकार घेयात आनी आमी जे कितें आहा तुमच्या जे काम करता न्ही आमकां सहभाग करात आनी हे मोडपाचें काम करात ही मोडूंक जाय म्हणजे मोडूंकूच जाय ही म्युन्सिपाल्टीक सांगता आनी हांगाल्या आमदाराक आनी डेप्युटी सीएमाकूय सांगता हेचेर एक्शन बेगीच्या बेगीन घेवची आनी खास करून आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आहा तो झाडां बिडां कापता ती बंद कर हे कापाचें काम कर इतलेंच तुका सांगता देव बरें सगळे म्हापशेकार पत्रकार बंधू भगिनींचे स्वागत करता। पयलीं म्हणजे हांव हांगा सगळ्यांक याद करून दिता की एक गीतकार व्हडलो आनंद बक्षी ताणें एक जो फिल्मांचो गीतकार आनंद बक्षी म्हणून आशिल्लो ताणें एक बरें पद बरयल्लें बरें हिट सॉंग तें की चिंगारी जब कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए सावन जो आग लगाए उसे कौन बुझाए म्हणजे हे हांवें कित्याक सांगलां की जेन्ना उजो लागता आनी पावस पडटा तेन्ना तो उजो पालवता पावसाच्या उदकांत पुणून जेन्ना पावसानूच उजो येता म्हणजे उज्याचोच जेन्ना पावस पडटा जाल्यार ताका कोण वाचयतलो अशें ताचें म्हणणें। हांव हें कित्याक सांगूंक सोदता जर आनी कोण हें केल्लें जाल्यार कितें तरी ताका आमी म्हणूंक शकताले। हांगा खुद्द डेप्युटी स्पीकर म्हापशेचो आमदारूच जर उजो पेटोवंक लागलो जाल्यार तो उजो कोण पालयतलो अशें ह्या सॉंगांतल्यान आमकां सगळ्यांक दिसूंक येता। कित्याक आज जर सादारण मनीस कोणी कितें करत जाल्यार हे रोखडें ताच्या फाटल्यान लागता म्हणून आमदार अशी कृत्यां करता ओदर कोणें म्हणलां तशें की ताका स्वताक लज दिसूंक जाय तो हांगच्यान एवरीडे पास जाता आनी तो अशी कृत्यां करता की एक स्मशान भुमी हिंदू स्मशान भुमी कित्याक हांव परत एकदां सांगूंक सोदता परत रिपीट करता की हिंदू स्मशान भुमी हांव ह्या हाज्या खातीर म्हणटा कारण जे स्वताक आपूण व्हडले हिंदुत्ववादी पक्षाचे म्हणटात आज खंय गेले। आज जर हेच एका जर दुसऱ्या धर्माच्या साद्या मनशान केल्ले जाल्यार ताका खंयचे जिहाद नांव दवरपाचें मागीर ताज्या फाटल्यान सगळे जितली यंत्रणा आसा ती ताज्या फाटल्यान लावपाचें ताका फेसबूक आनी सोशल मिडियार ट्रोल करपाचें अक्षरशः नाका करपाचें। आज हे हिंदुत्ववादी म्हापशेचे खंय गेले हो म्हजो म्हापशेकारांक प्रश्न आसा। आज जर हे सगळे जाण अख्ख्या गोंयच्यान हांगा येवंक शकता जाल्यार म्हापशेचे लोक म्हणजे ही जी स्मशान भुमी आसा हांगा खूब जाणां हांव सांगूंक सोदता मे बी अशें आसत की थोडे म्हापशेचे लोक आसा तांचे आत्मे गेल्ले आहा कोणाचे शरणागती गेल्ले आहा तो ते डेड बॉडीज आसा तांकां आनी स्मशान भुमीची गरज ना दिसता म्हणून ती स्मशान भुमी काडून आमदाराक दिल्ली आसा। कारण हांव हांगा सांगूंक सोदता हांगा जर पळयत जाल्यार अमित शहाच्या भाशेन जाता क्रोनॉलॉजी समजी अशेंच पयलीं एक कम्युनिटात जागा आशिल्ली ती कम्युनिट जागा थंय तांणी मागीर काडून म्युन्सिपाल्टीन हळू फाटल्या दारान हरशीं थंय लोक खेळटाले आनी ती जागा दिल्ली मैदाना खातीर ग्रावंडा खातीर पूण ते ग्रावंड आसा ते ऑटोमॅटीक आमकां कळ्ळें खंय तो परत खंय ताजो हात आसा वरद आसता आमदाराचो आनी खंय ट्रस्ट स्थापन केलो आनी तांणी अशाच प्रकारे थंय प्लॉटिंग स्टार्ट केल्लें आमी ताजो विरोध केल्लो हो संजय बर्डे बाब सुद्दां आमचो आशिल्लो आमचेर सगळ्यांचेर केसी आसा आमी अजून त्या कोर्टांनी पावटी मारता आनी कोणाचेर केसी आसा जाणी विरोध केल्लो ताचेर केसी आसा पूण जाणें इलिगली ते कन्स्ट्रक्ट केल्ले तांचेर कसलीच केस ना आनी म्हाका आयकूंक आयला की आतांय खंय फायली भोंवता खंय गव्हर्मेंटान आनी ते प्लॉट जातले तशेंच हो सुद्दां जो जागो आसा तो केन्ना तरी कम्युनिदादान हिंदू स्मशान भुमी खातीर अलॉट केल्लो आनी आतां ताचेर स्ट्रक्चर येता। आतां ही जी अशी जी बंद केल्ली सायट आसा अशीच बंद कुचेले मैदान केल्लें सारकें मरे कुचेले मैदानाक जेन्ना आमी विरोध केलो 300 लोकांचो मोर्चा हाडलो आनी आमदाराच्या दारार मोर्चा गेलो हाच्या पयलीं म्हाका दिसना ताच्या दारार कोणें मोर्चा आयला पूण आमी घेवन गेल्ले मोर्चा हो फाटल्या दारान दुसरो एक ताणें रस्तो काडला पळ काडपा खातीर तसो थंयच्यान पळ काडिल्ली आसा ताणें आनी आमकां सांगलें तो ना म्हणून तेन्ना आनी दुसऱ्या दिसा मागीर तें काम बंद केलें। जर तें कुचेलचें काम इलिगल नाशिल्लें जाल्यार तुमी बंद कशें केलें आनी जर तें इलिगल आसा अजून थंय ते रस्ते बिस्ते तशें आसा आनी फाटल्या वटेंतल्यान ते फायली घुंवडायता गव्हर्मेंटान हांगाय तेच आसा हांगाय आज तांणी तात्पुरते बंद केल्ले आसा कारण हे सगळे जे प्रकार आसा ते तात्पुरते आसा आजूय जे काम तांणी बंद केल्ले आसा ते तात्पुरते बंद केल्ले आसा कुचेलच्या कामा भशेन आनी फुडें म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हे भितरल्या भितर फायली भोंवडायतले। हांव म्हणटा कम्युनिटात जो लॉ आसा आनी कम्युनिटात जेन्ना अलॉट करता कितें
हे खूब वर्सांनी अशे सगळे यंत्रणा घुंवडोवन कशें प्रायवेटायझेशन ताजें करता काय म्हणून ह्या जे गोश्ट आसा हांव म्हापशेकारां कडेन मागता आनी आमी पूर्ण गोंयकारां कडेन मागता की सगळ्यांनी जे कोण हिंदुत्वा खातीर जमता आज तांणी हिंदुत्वा खातीर हिंदू स्मशान भुमी वाचोवपा खातीर हांगा जमच्या फुडल्या फावट आनी हाजो कडक शब्दान विरोध करचो, तीव्र शब्दान विरोध करचो. आनी तिसरी गजाल हांव सांगूंक सोदता म्युनिसिपालिटीची, हो जो चीफ ऑफिसर आसा तो सगळे अशे कृत्य जी आसा ताका समर्थन करता. हाजेर कितलीशीच विजिलन्स कंप्लेंट आसा, हांवें स्वता विजिलन्स कंप्लेंट ताचेर घाल्या, बाब संजय बर्डेन घाल्या, RTI एक्टिविस्ट जवाहर शेट्यान घाल्या आनी ताचेर कितल्योश्योच कंप्लेनी आसा. लोक थोडे कितें थोड्यांक कशी कंप्लेनी घालप खबर नासता काय नासता ते थोडे लोक घालिना, पूण प्रत्येकाक तुमी विचारा की हाजे जे हिस्ट्री आसा ती कितें काय म्हणून अख्ख्या गोंयाक खबर आसा. आनी अशा चीफ ऑफिसराक अजुनूय हांगा कसो दवरला, असली कृत्या करपाक दवरला काय ती कुचेलेक प्लॉटिंग मारपाक दवरला असल्या चीफ ऑफिसराक. हे जोशवान आमदारान सांगच्या लोकांक, कित्याक लोकांक कळपाची गरज आसा की आज म्हापशान कितें चल्लां तें. धन्यवाद. काल एक वेळा मातसो कॅमेरा म्हाका खूब जाण प्रश्न करता की तूं म्हापसा म्हणजे आमची खोर्ले एरिया येता, तूं खोर्ले सायडीचो मनीस, तुमकां खोर्ले ही मुसंडी सेपरेट आसा, तूं हांगा कित्याक इन्वॉल्व जाता. कारण बरे बरे मनशांनी म्हाका फोन करून विचारले, पूण तांकां हांवें कितें सांगलें की म्हापशेचो आमदार खोर्लेच्या लोकांची मतां ताका पडनाका म्हणून. तेन्ना अशे जे प्रश्न कोण विचारूं लागले तेन्ना आमी येयले न्हू, म्हापशेकारांच्या वतीनसून येयले, आमी म्हापशाक कितें जाय म्हणून येयलेले आसा. तेन्ना हे जे कितें कोण सांगतात न्हू, आमी दत्तावाडी स्मशान भुमीची कमिटी जी आसा न्ही, तेंचे कडेन एम्स आनी ऑब्जेक्टिव्स अशें कांयच ना, तेंचे कडेन कांयच बरयलें ना ही जमीन आमी लिजाक दिवंक शकता म्हणून. जर लिजाक दिवपाची जर तेंचे कडेन बरयलेलें आसा न्ही तर तेंचे कडेन दाखोवपाचें. आनी हांव एक सांगूंक करता की दत्तावाडी स्मशान भुमी कमिटी जी आसा न्ही तेंच्यांनी हेज्या फुडें ही जमीन जी आसा ही कमर्शियल पर्पजाक ही यूज करपाची न्हू. आनी जर यूज केले हेज्या पयलीं पयशे जे आसा न्ही तेंचे कडेन ते जमा केलेले पयशे आणून कोण मरता न्ही कोणाचे मयताक जे पयशे ते यूज करपाचे. कित्याक लागून गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जर मुसंडी जर मोडली गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सारखी करता, दत्तावाडी स्मशान भूमी कमिटी सारखी करिना. हे लक्षात धरपाक जाय. सगळो विशय तुमच्या समोर मांडलेलो आसा. हांव चड कांय उलोवचो ना आनी टायम घेयना, पण म्हापशांचें कितें चल्लां गोंयभर सगळ्यांक खबर आसा. सगळ्या गोंयांत चालू आसा आनी भाजप सरकार एक्शन घेवपाचें काम करता. तेन्ना ह्या स्मशान निमतान आयचे हांगासरचे कोण जमल्यात की भाव आमचे हांगाच्या भायरसून सुद्दां येयल्यात तांकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा हांव. एक गोश्ट मात्र हांगा नमूद करून सोदतां, सगळे विशय जे तुमचे कडेन उलयले आपण एक गोश्टीची हांव हांगासर एक पॉयंट तुमच्या समोर दिता. म्हापशांत जितक्यो म्हणून जे पळय इलिगलिटीज चालू आसा आनी आमी जितके एक्टिविस्ट हे दाखोवन दितात, ह्या गोष्टीक हांगासर आमची जी पालिका आसा ती आमकां न्याय दिना हे म्हाका हांगा नमूद करपाक जाय. आनी तेज्या फुडली गजाल जी आसा पळय, जेन्ना हांगासर इलेक्शन आसता म्युनिसिपालिटीचे तेन्ना म्हापसा विकास आघाडी म्हणून जी घातली वयता ते आपले काही मेंबर्स आपले प्रभाग प्रतिनिधी म्हणून निवडणुकेक घालतात. त्या प्रभाग प्रतिनिधीचो